हो आमचो मोबाईल वय ह्या मोबायल माझे ह्या पळय म्हाका काय कळना सकाळी काय कळना ना. कायमचे मोबाईल आणि मोबाईलाचेर आमी हो मोबाईल यूज करता. त्या मोबायलाचेर हेचेर आमी कशें आनी ॲप हे कशें काडपाचें कित्याक आमकां कांयच कळना न्हू. 60 वर्सां जाल्ली आहात मी असं सारें केव्हाच तळमळूंक ना कोणच शेतकरी असं सारें तळमळूंक ना की आज हे सरकार एक नकाले कायदे काडटा व्याप का व्याप लायले आमकां असं जाल्लें आसा. ह्या व्याप कित्याक म्हणून केला आसा जर आज शेतकऱ्याक किंवा आतां ह्या टायमार ताका सारें खत जें आसा युरिया ते ताका खुबशा लागना आसा. तो थोडा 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 वचून हाडटा आनी तो मारतो सारता ते हाडून दवरना जास्ती जाता पिड्ड्यार येता. तर ते जे हाडटलो जाल्यार वता थंयसर तो म्हणटा की कितें तरी ॲप कर शॅप कर हो आमचो मोबायल वय ह्या मोबायल म्हाजे ह्या पळय म्हाका काय कळना सकाळी काय कळना ना कळ्ळें तुका. तर म्हणटा अशें घ्या तो क्रूज आमदारान सुद्दां तेणी सांगलें हे ॲप कित्याक केल्यात काय म्हणलें एग्रीकल्चरचे ऑफिसर आसा ते एसी रुमार वतान करून बसतात आनी व्हडले व्हडले नाका नाका ते गणना करतात. त्यांच्यांनी पयलीं अशें शेतांक उतारपाचें आनी हे सांगपाचें मागीर व्याप आनी व्याप काय ते लोकांक कशें व्याप लागतात ते अशें हे व्याप बी हे आसा. हे व्याप कित्याक हे लोकांक व्याप कोण येता बशीन वतांक जाय बशीन पेन न्यावा मांद्रान वयतलो मांद्रान सारके बशीन आसता ते तेंच्या कडेन ते गोवा भागात वता ते. तर आज लोक काय करता की माझ्या सारख्या सुद्दां मनशान वता मी बाण्यासून एक घेवन येयलो कित्याक व्याप बी आमकां ते काय कळना व्याप त्या महाराष्ट्रा सरकाराक लागना आनी गोंयच्या सरकाराक हें लागता का अशें म्हाजें म्हणणें आसा. तर आज तुमी आतां शेती करा कसल्या शेती करतले आज वळवळान वळून शेती करता. आज शेती जी आसा ती डिपेंड फक्त आसा ती कोणाचेर आमच्या निसर्गाचेर आसा. निसर्गान जर बरी कृपा केली जाल्यार आमकां खंय तरी मेळटलें नाल्यार काय मेळना असं आसा. पावसान अजून कांय पावसय बरो ना आसा. हेणी आतां फाल्यां कृपा जर केली आनी बरें शेत जालें देवाच्या कृपेन निसर्गाच्या कृपेन आमच्या मेघराजाच्या कृपेन जर जालें तेची कृपा बरें जावपाक दी तेव्हाच जातलें. आनी ते जर जालें जाल्यार त्या वेळार तुमी ताका भात कापपा खातीर मशीन येता ताका फाल्यां ॲप लायताले ना म्हणटा हो प्रश्न म्हाजो आसा. ना म्हणटा जाल्यार तुमी काय तर हेचें आमकां सांगा कळया पयलीं. म्हाज्या शेतांत वयतलो हाचो मशीन जें आसा तें म्हाज्या शेतांत आज वचना बरोबर म्हाजे हाल आसा. आमी काय करता आमी आमची फॅमिलीच मी म्हाजे भुरगे आमीच न्हुता ती आनी आमीच पांयांनी बी मळटा अशें तरेन हे आमचे आमी हाल काडटा. आनी सरकार सांगता हे आनी ते म्हणजे कितें तूं आमकां फुकट दिता तो व्हडा कितें ते खत व्हडांक हे करून पितले बऱ्याक ते गोडसां बिसां करून खातले काय म्हणटा कावळेचें बरें थापतले हें विकतले कितें आज समाज अजिता सारके भेणे काय येतले ताका एक पोती जाय नाका थोडे बरें तरी घेता आपल्या पोतीन थोडे फार जाले थोडे तरी विकया म्हणून हे हें घेतले आसा ताका आतां एक 10 किलो मागीर फुडें 10 किलो जाय अशेंच तरेन जाय पडटा. आनी तेच जर तुमी साहेब दिवपाक तयार ना न्ही जाल्यार आतां आमकां महाराष्ट्रासून हाडचें पडटा जाल्यार मागीर तुमचो फायदो का तो ह्याप शाप तो आमचो लायता ते कितें मेन ते तुमी शेतकऱ्यांक हे अटी नियम कित्याक बाकीच्या हाका तुमकां अटी नियम लागना शेतकऱ्याच्याच हेका सगळा आतां नागर नेम आतां फाल्यां लुवपाक हेका फाल्यां आतां ताकाय तुमचो ॲप खंय तरी आसतलो ते ॲप ना तुका ते ना. अरे मी म्हणटा का आतां कोणाक आनी बरें उमेद आसा आयचो आमच्या गोंयाचो शेतकरी किंवा आमच्या पेडणे तालुक्याचो शेतकरी आसा तो मार्जिनल फार्मर आसा धडाधड शेतकरी आसा अशे व्हडले शेतकरी ना आसत ते आज व्हडले शेतकरी आसा कोण शेतीच करूंक मेळना आनी धडाधड सुद्दां शेतकरी आसा मार्जिनल फार्मर ते सुद्दां आज कोण करना ना आसत. आनी अशे तरेन आज तुमी सरकार नाका नाका ते तांकां सांगता ते कित्याक लागा त्यात हा म्हटलं फायदो काय हा हे आता सरकारान ॲप करूंक लायले न्हू ॲप केले म्हणजे आमकां ते ॲप येना आमी शिकलो 10वी आमकां आतां काय कळना ना ॲप म्हटल्यार काय ते आनी आमच्या कडेन मोबायलय तसलो हा म्हटल्यार आमकां तो मोबायल यूज करूंक कळना ना कित्याक आमचं शिक्षण ना आमी अशात करता आनी पोट भरता. हे आतां रोजी लायले हळद लायली कणगे लायले भेणे लायले तांकां घालतले काय सांग म्हाका बघया. जितान आमकां वड्यान सारात दिला तर आम्ही पहिली मारला आणि आता हो सरकारान ॲप केलो ह्यो ॲप आमकांय केलो आणि त्या लोकांकय केलो सोसायटीवाले पहिली आधार कार्ड घे आणि आमकां सारा दीत. आता ताय ना आता तो ॲप केलो तो म्हणटा तूं बुकींग करूंक जाय ह्यो सिलिंडरय बुकींग केलो आणि ह्यो साराय बुकींग करचा लागला. आता आमी करपाचो तरी काय सांग म्हाका बघया. महाराष्ट्रान बी असलो कायदोच ना न्हू ॲपाचो हो हिसरात कायदो आमकां गोंयकारांक आमी का हरांता सारा हरान नुस्त्याकाक घालता तो फॉर्मेलीन तुमकां बंद करूंक जमाना आणि ह्या तुमकां बंद करूंक जाता
आम्ही फार्मरांनी करपाचा तरी काय म्हाका सांग बघया. सरकारान मातसा तरी चितूंक जाय आमचा गरिबांचा. तर वर्सां शेत करतात त्यापेक्षा हे आमचे आता हे कायमचे मोबाईल आम्ही हो मोबाईल यूज करता त्या मोबायलाचेर ह्याचेर आमी कशें आनी हे कशें काडपाचें कित्याक आमकां कांयच कळना न्हू. आतां मोबायल घेवन आमी आतां सारें मेळना. आमचेच शेतकरी अरवण्या वयतात, अरवण्यात तेंकां थंय कांयच लागना. अरवण्यासून थोडे बांद्यार ते वयतात, बांद्यार ते वयतात की ते बाजार करतात ते सारें थिसून वयता हाडटात. आतां तेंकां हे महाराष्ट्राक काय लागना, फक्त आमच्या गोंया पुरतेच लागता. गोवा आमचो धाकटो आनी शेतकरी खरे गोंयांत खुबशे आहात. तांकां शेतकऱ्यांक कशी सवलत मेळटा ही तुमी पळोवंक जाय न्हू. शेती करा म्हणटा, शेती करा सगळें सांगता. वचतात ते एग्रीकल्चर मिटींग शेती करा म्हणटा. हांव तर जास्त एग्रीकल्चरात सगळे मिटींग वयता. मडगांव गेला, साके गेला, पण ते सीएम तोच सांगता शेती करा. शेती करतले कशी. सगळे शेतकरी आमचे तर पेडण्यात तर एग्रीकल्चर हे कितेंच पळयनात. बियाणे पळयना, कांयच पळयना. आमकां बांद्यासून बियाणे जावं दोडा मारसून अशी बियाणे हाडची पडटा. प्रत्येक जण महाराष्ट्रात आमचो लोक अरवण्यात तर वयता. अरवण्यासून सगळी सारें आतां कितक्यो खर्च आनी कितके पेट्रोल वयता हेचेर सरकारान मातशें तरी अनुदान करून लक्ष घालून आमकां कधी तरी फॅसिलिटी शेतकऱ्यांक करूंक जायी. बाबा चला एक गुदांव केलो, कशी एक पेडणे तालुक्याची जावं आनी खंय तरी अशे 2-4 गुदांव करून थंय वचून तांकां हाडूंक ही सवलत दिवंक जायी. तितून एक आला आतां प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक कॉन्स्टिट्युशन, प्रत्येक आमदार हे सारे वांटप करतात. शेतकरी वांटप करतात. तांकां याब लागना. ते इतली सारे हाडटात कशे, तांकां याब लागूंक जाय न्हू. आमदार खंयच न्हू अशें ना, मोर्चेत अशें न्हू. सगळे कॉन्स्टिट्युशन सगळे वांटप करतात. त्या आमदारांक कशें याब हे कशें लागना. आमकां बारीकल्या शेतकऱ्यांक आनी जाणट्यांक हे कित्या खातीर त्रास करतात गव्हर्मेंट हो आमचोच. तेणी शेतकऱ्यांक सवलती बरें दिवंक जाय न्हू. बाबा चला शेत करा आनी करा. आनी हे सायडीन आमचे पेडण्यात तर एग्रीकल्चर न्हू मिनिस्टर सुद्दां कांयच पळयनात. आतां हांव ह्याच शेतांत विदावट हे करता. आमकां मोदी इथे सारा ना. आमी पेडण्याक गेलो जाल्यार आमकां हांगा ते याप करा म्हणून आमी कितें याप करपाचें. शेताचेच याप आहा तितकेच पुरो. नडणी जी येवन येयल्या ती खिच्याच वर्सां येवंक ना. आमी खिचे आणखी याप करपाचें. म्हाका 60 वर्सां जाल्ली आहात. मी असो साऱ्याक केव्हाच तळमावंक ना. कोणच शेतकरी असो साऱ्याक तळमावंक ना. अशी कार्डां हाडून ताका सारो दिवपाचो आनी याप बीन कांयच मागपाचा न्हू.